बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टानो तुमकां सुमेस्तां या नव्या दिसाचे प्रणाम आणि कार्मेल प्रेरण या कार्या मुखांतर देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज आमी साद्या काळाच्या 14व्या हप्त्याचो सोमार संभ्रमता, मंडे ऑफ द 14th वीक. होसे या प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. अध्याय 2 वळी 16 ते 18 उपरांत 20 आणि 1 ते 20 आणि 2 पर्यंत. आदल्या हप्त्यांत आमी आमोस प्रवाद्या विशयी समजून घेतले. सगळो हप्तो आमी आमोस प्रवाद्यान केल्ल्या प्रवाद्या विशयींत नियाळ केलो. आपुरबायेची लिसांवां आमी थंयसर शिकल्या. आणि आज तावनो शुक्रार म्हणसर होसेया प्रवाद्याचे पुस्तक आमी नियाळतेल्या. सडताव जावन सक्कड प्रवाद्यांचो संदेश एकच आसा. कितें म्हळ्यार इस्रायल पोरजा देवाक विसरून अन्य देवा फाटल्यान गेल्ल्या वेळार देव प्रवाद्यांक धाडटा तांकां जागोवंक, तांकां पाटी आपणाशी हाडूंक. हो संदेश सक्कड प्रवाद्यांतय पळोवंक मेळटा. पूण एक प्रवादी एका विशयाचेर चड महत्व दिता तर आनी एक प्रवादी आनी एक विशयाचेर. आमोस प्रवादी आमी म्हळें सामाजीक न्याय नितीचो प्रवादी, सोशल जस्टीस. पूण हांगासर होसेया मोगाचो प्रवादी वा रोमॅन्टीक प्रॉफिट म्हूण येता आमी, प्रॉफिट ऑफ लव म्हूण येता. आनी अशें एक एक प्रवादी एक एक विशयाचेर चड महत्व दिवन लोकांक देवाशी परतून हाडचें प्रयत्न करता. हें आमी मोतीन दवरया आनी आयचें वाचप वाचून नियाळ करूंक प्रयत्न करया. देखून हांव तिका बुलयतलों, हांव तिका अरण्याक व्हरतलों आनी मोवाळायेन तिचे कडेन उलयतलों. ती तरणाटी आसली तेन्ना, इजिप्तांतली ती भायर सरली तेन्ना जशी ती म्हाका आयकताली तशी आतां ती म्हाका आयकतली. त्या दिसा उलयता तो सर्वेस्पर, तूं म्हाका म्हजो पती म्हणटली, तूं म्हाका म्हजो बाल म्हणून आनी केदींच म्हणची नाय. हांव तुका सस्नाक म्हजी पुतीन करून घेतलो. प्रामाणीकपणान आनी न्यायनितीन, विश्वासी मोगान आनी काकुळटीन हांव तुका म्हजी पतीन करून घेतलो. वय विश्वासीपणान हांव तुका म्हजी पतीन करून घेतलो आनी तेन्ना तूं सर्वेस्पराक वळखूंक पावतली. देवाचें उतर हें देवाचें ओडुपकार. भवनो आनी भयणीनो, ह्या सगळ्या हप्त्यांत होसेया प्रवाद्या विशयींत आमी नियाळ करतले. त्या देखून होसेया प्रवादी जियेल्लो काळ कोणसो, परिस्थिती कशी आसली, ताच्या संदेशाचो सारांश कितें,
मोठ्यान आमी समजल्यार मुखल्या एका हप्त्याक आमकां नियाळ करूंक बारीच सुलाभ जातलें. कोंकणी बायबलाच्या होसेया प्रवादीच्या पुस्तकाच्या सुरवेर सांगलेली संगती तुमचे मुखार दवरता. होसेया इस्रायलाच्या, तुमकां कळीत आसा इस्रायल 2 भाग जाल्ले, उत्तर आनी दक्षिणा. उत्तरेच्या राज्यांत प्रवादी जावन वावरलो, दक्षिणान न्ही बगार उत्तरेंत, नॉर्थ. क्रिस्तपूर्व जेजू येवच्या की 750 वर्सां ताणें आपलो प्रवादाचो वावर सुरू केलो आनी 722 वर्सां पर्यंत तो फुडें व्हेलो. ते दळा राय कोण जावन आसलो? राय जेरोबोआम दुसरो. आनी ह्या वेळार देशांत सुख समृद्धी वाडल्ली. कांय कश्ट नातले, पोरके राय कोणी दाड घालनातले, सकट बरें आसलें, समृद्धी आसली. समृद्धी आसतना कितें जाता? स्वाभाविक जावन विसर पडटा. कोणाची? देवाची. न्ही सुख संतोष समाधान आसतना देवाची विसर पडची सामान्य. त्या देखूनच एक गाद आसा, संकट बंदरे वेंकटरमण म्हूण. तशेंच घडलें हांगा. सुख समृद्धी वाडल्ली आनी हाचे बराबर देवाची भक्ती वाडचे बदलाक ती उणें जायत आयली. लोक आपल्या धर्मशास्त्रांतावन पयस सरून परक्या रिती रिवाजांचो गुलाम जाल्लो. आनी असल्या संदर्भार होसेया प्रवादी प्रवाद करूंक लागलो. देव लोकांतावन पयस वेता जाल्यारय देव पयस वचना, बगार प्रवाद्यांक धाडन आपणाशी वडचें प्रयत्न करता. होसेया गोमेर नांवाचे एक स्त्रिये लागीं लग्न जाल्लो. आनी ती स्त्री कोण? एक वेश्ये. वेश्ये म्हळ्यार तिका प्रामाणीकपण ना. आज हाचे कडेन, फाल्यां आनी एकल्या कडेन आनी परवां तिसऱ्या कडेन. हें तांचें गंतीबरीत लग्न जिवीत ताणें केल्ल्या सगळ्या प्रवादाचेर प्रभाव घालूंक पावलें. म्हणजे देवानच ताका तशें काजर जावंक सांगलें. आनी हर एक पोटी ती होसेयाक सोडून आनी एका दादल्या फाटल्यान धांवल्ल्या वेळार देव म्हणटा, वच रे, तिका परत्यान तुजेशी हाड. आनी हो वेता, पाटी हाडटा. थोडो तेंप ती रावता आनी उपरांत पेट्याची शिमटी नोळयेन घाल्ले बरी ती परत्यान आनी एकल्या फाटल्यान धांवता. देव म्हणटा, वच रे, तिका परत्यान हाड. आनी ह्या मुखांतर देव सांगता की आळे इस्रायल परजा अशी जाल्या. ती म्हजे लागीं येता, थोडो तेंप रावता आनी परत्यान आनी एकल्या देवा फाटल्यान वेता. हांव तिच्या फाटल्यान वेता, परत्यान तिका आपण हाडटा. ती रावता आनी उपरांत तशेंच. होसेयाच्या जिविताच्या निदर्शना मुखांतर देव इस्रायल परजेचो कसो मोग करता गे म्हणून दाखयता. देवान आपले अविश्वासी पोतीनेक शिक्षा दिवची पडली जाल्यार देवाची पोतीन कोण हांगा? इस्रायल परजा. तेंच आज आमी आयच्या वाचपान आयकले. तो तिका सदांकाळ सांडचो ना, बगार तिचे कडेन आपलो संबंध पुनर्स्थापीत करतलो म्हूण होसेयाचें पुस्तक शिकयता. ह्या पुस्तकांत 2 भाग आसात, 2 पार्ट्स. पयलो भाग चॅप्टर 1 to 3 होसेयाचें लग्न आनी तातूंत आटापून आसलेलो कुणेचो अर्थ वर्णिला. हांवें तुमकां येदोळचो मोठव्यान सांगलें, होसेयान एका वेश्ये लागीं काजर जाल्लें कित्याक आनी ह्या एका संकेता मुखांतर देव कितें सांगूंक आशेता म्हूण. तें पयल्या भागांत चॅप्टर 1 to
3 थंयसर आयकूंक मेळटा. दुसरो भाग चॅप्टर 4 to 14 4 तावन 14 पर्यंत इस्रायलाचे अपराध, त्या अपराध्यांक शिक्षा आनी जिणी बदलूंक बोलो हे थंयसर वाचूंक मेळटात. हे सकट आमी ह्या हप्त्यांत नियाळ करतले. आतां देवा आनी ताचे पोरजे मदलो संबंद पोती आनी पोतिने मदल्या संबंदाक सर करून होसेयान एका नव्या चिंतपाची बुन्याद घाली. पण आयच्या वाचपांत आमी तें परत्यान नियाळ करतले. इस्रायल पोरजा देवाची पोतीन आनी देव तिचो पोती हो एक नवेच रितीचें चिंताप होसेया प्रवादी हाडटा. हांवें म्हळें तुमकां एक प्रवादी एक रितीन देवाचो संदेश प्रगट करता. आमोस प्रवादी आदल्या हप्त्यांत सामाजीक न्याय निती विशीं उलयलो. तुमी कशें दुबळ्यांक कश्ट दितात, कशें तांचे भितर घालतात, कशें तांचो मांडो मारतात ह्या विशीं उलयलो, सामाजीक न्याय निती विशीं. पूण हांगासर होसेया प्रवादी रोमॅन्सा विशीं उलयता वा घोव बायल्या भितरल्या मोगा विशीं उलयता. आनी अशें एक नवेंच चिंताप होसेया प्रवादी हाडटा. येदोळ म्हणसर तसलें चिंताप नातल्लें. आतां असलेंच चिंताप नव्या टेस्टामेंटांत न्यू टेस्टामेंटांत आमकां आयकूंक मेळटा. प्रत्येक जावन पावलो म्हणटा जेजू जावन आसा पोती आनी इगर्ज माता जावन आसा पोतीन. पळया, जेजू जावन आसा पोती आनी इगर्ज माता पवित्र सभा जावन आसा पोतीन. शर्माव जालो न्ही हांगाच. येदोळ आमी समजून घेतलें पाठतळ बॅकग्रावंड. पूण आतां ह्या वाचपाचेर आमी नियाळ करूंक प्रयत्न करया मोटव्यान. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां मोगार पडून कळीत आसतलें फॉलिंग इन लव न्ही. आनी आज देव इस्रायल पोरजेच्या मोगार पडला. तो म्हणटा हांव तिका बुलयतलो. इंग्लिशांत आय विल एल्युअर हर. एक चेडो एका चेडवाक मोगार पडोशें करतना कितें सक्कड करता न्ही, कितें सक्कड करता. हांवें तें सांगचें म्हणना, तुमकां म्हज्या की चड अनुभव आसतलो. आनी देव म्हणटा हांव तिका बुलयतलो. कितें रे चेडवां फाटल्यान बुलताय म्हणून आमी विचारचें आसा. आनी जेजू म्हणटा हांव एकलो रोमॅन्टीक देव जातलो आनी इस्रायल पोरजेक हांव बुलयतलो. बुलोवन कितें करता तो पळया, हांव तिका अरण्यांत व्हरतलो. अरण्यांत कित्याक? अरण्यांत म्हळ्यार कोणी नातल्ल्या जाग्यार मोगार पडलेलीं एकामेका सांगात आसूंक प्रयत्न करतात. आनी त्या देखून तीं कोणी नातल्ल्या जाग्याक वेतात. पार्काक जावं दी वा आयस्क्रीम पार्लराक जावं दी. पार्लराक गेल्यार थंयसर कोणी नातल्ल्या जाग्यार कोणशाच्या मेजार जावं दी वा प्रायवेट रूम आसा जाल्यार थंय म्हळ्यार दुसऱ्यांनी पळय नजो, एकामेका सांगात आसूंक जाय, दुसऱ्यांचें डिस्ट्रॅक्शन आसूं नजो. मस्त वेळ उलोवंक आसा, मस्त वेळ बसोवंक आसा, एकामेका बोगणां वांटून घेवंक आसात. देव म्हणटा हांव इस्रायल पोरजेक बुलयतलो आनी तिका अरण्याक आपोवन व्हरतलो. आनी थंय कितें करतलो? मोवाळायेन तिचे कडेन उलयतलो. कितले अप्रूपाय पळय मोगार भोवन आनी भयणीनो. मोगार पडलेल्या वेळार कोणी जोर करून उलयतात गी ना, मोगान उलोवचें. कितले पोटी भांगारा, मुन्ना, स्वीट हार्ट, लाव, च्या कितलीं नांवां न्ही. मोगान उलयता. अशें एक सांगलें आयकलां हांवें. तें तुळवेंत आसा. काजर पयलें इरेन्ना भांगार कांडानी. भांगार म्हळ्यार भांगारा तसलो गोव म्हणून. इरेन्ना भांगार कांडानी.
काजरा उपरांत इरे येन्ना भांगार कंडिनी म्हळ्यार तुवेंच म्हजें भांगार सोरुल्लें म्हूण. कंडिनी म्हळ्यार सोरुल्लें म्हूण. तेंच काजरा पयलें मोगा म्हूण आसता, पूण काजरा उपरांत भाऊ भाऊ जाता न्ही. पळय तसलींच उतरां जी देव हांगा उलयता, हांव तिचे कडेन जोरान उलोवचो ना, हांव तिचे कडेन मोवाळेन उलयतलो. मोगा, भांगारा, गोंड्या, काळजाच्या गोंड्या, म्हज्या भांगारा, म्हज्या सिंगारा, हांव मोगान उलयतलो. ती तरणाटी आसली तेन्ना, इजिप्तांतली ती भायर सरली तेन्ना, जशी ती म्हाका आयकताली तशी आतां ती म्हाका आयकतली. पळया, तरणाटी आसतना वा मोगार पडलेल्या सुरवेर भांगारा सिंगारा सक्कड आसता आनी एकामेका आयकतात, एकामेका उलयतात. आनी देव म्हणटा, इस्रायल पोरजा इजिप्तांतली भायर सरली तेन्ना ती तरणाटी आसली आनी हांवें सांगलें सक्कड आयकताली, हांवें दाखोवन दिल्ल्या वाटेन ती येताली. आतां ती पयस पावल्या, आतां ती म्हाका सांडून गेल्या, दुसऱ्या देवा फाटल्यान ती गेल्या. पूण देव म्हणटा, हांव तिका परत्यान बुलयतलो. हांव तिका सांडून घालूं ना, हांव तिका परत्यान बुलयतलो आनी तिका अरण्याक आपोवन व्हरतलो, तिका आयस्क्रीम पार्लराक आपोवन व्हरतलो, तिका पार्काक आपोवन व्हरतलो, तिका मुवीक आपोवन व्हरतलो आनी ती म्हाका आयकतली, आनी ती म्हाका आयकतली. आनी ती म्हाका तूं म्हजो पोती म्हणटली. देव म्हणटा पळया, देवाची उतरां. इस्रायल पोरजा देवाक म्हणटली, तूं म्हजी पोती, तूं म्हजो पोती, तूं म्हजो पोती, तूं म्हजें भांगार, तूं म्हजो काळजाचो गोंडो, तूं म्हजो दोळो, तूं म्हजें सर्वस्व, तूं म्हजो लाव, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो डार्लिंग, तूं म्हजो स्वीट हार्ट. पळया, देवाक इस्रायल पोरजेतय कसलो बरवसो आसा. देवान म्हणची, इस्रायल पोरजा म्हजे लागीं येतली, हांव तिका आपयतलो, हांव तिका थंय व्हरतलो, हांगा व्हरतलो, तिचे लागीं मोगान उलयतलो, कोंडट्यान उलयतलो आनी ती म्हाका आयकतली. आनी उपरांत तो म्हणटा, हांव तुका सस्तनाक म्हजी पोतीण करून घेतलो. भोवनो न्ही भणीनो, सस्तनाक म्हजी पोतीण करून घेतलो. थोड्या तेंपाक न्ही, थोड्या तेंपाक न्ही, कार्य जालें वयज मेलो न्ही, सस्तनाक. आमी काजर जाताना कितें बाजतीत, हांव सुखांत तशें दुखांत, पिडेंत तशें भलायकेंत मोरता म्हणसर. देव तेंच म्हणटा, मोरता म्हणसर वा सस्तनाक तुका म्हजी पोतीण करून घेतलो. भोवनो न्ही भणीनो, आज आमकां 24/7 सर्वीस मेळटा. 24/7 जावं पुरो एम्बुलन्स, जावं पुरो मेडिकल शॉपां, जावं पुरो एमर्जन्सी, जावं हॉस्पिटलान एमर्जन्सी विभाग, जावं पुरो पेट्रोल बंक्स, जावं पुरो बँकां, प्रत्येक जावन ATMs, टॅक्सी, 24/7 केदाळाय आमी तुमच्या सेवेक तयार आसां. आनी तशें आसा जाल्यार आमकांय खुशी, केदाळा जाल्यार आमी कॉल करी येता, राखचें म्हणना, केदाळाय जाय पडटा. आनी तेंच म्हणटा, हांव तुका 24/7 म्हजी पोतीण करून घेतलो. प्रामाणीकपणान, न्यायनितीन, विश्वासी मोगान आनी काकुळतीन हांव तुका म्हजी पोतीण करून घेतलो. पळया, देवान दिवची बासोवणी पळया. हांव तुका प्रामाणीक रावतलो. पारनागुंजी बिरनागुंजी न्ही, तुजे लागीं एक उलोवचें आनी एकल्या मागीर तुवें पाठ केल्लेंच आनी एकल्या लागीं वेचें न्ही. तुका हांव प्रामाणीकपणान चलयतलो, हांव तुका प्रामाणीक रावतलो. लग्ना वेळार आमी बाजतीत हांव नगे प्रामाणीकपण, सिन्सियरिटी, एकच बायल, एकच गो. आनी न्यायनितीन चलयतलो. तुका दोग दिवचो ना, तुका मारचो ना, पियोन येवन हांव गाळी येडचो ना, घरांतून भायर घालचो ना.
तुवें रांदून देखून तुका तशें करतलो अशें करतलो ना. न्यायनितीन म्हळ्यार तुका मोगान सांबाळटलो, तुका गौरवान लेखतलो. लग्ना वेळार आमी भास दिता न्ही, गौरवान लेखतेली. विश्वासी मोगान तुजो मोग करतेली, तुका विश्वासी रावतलो, मोग करतलो. आनी काकुळतीन तुवें चूक केली जाल्यार हांव तुका बक्षितलो, सॉरी म्हणटलो, परत्यान तुका म्हजी पोतीन करून घेतलो. वय विश्वासीपणान हांव तुका म्हजी पोतीन करून घेतलो आनी तेन्ना तूं सर्वेस्पराक वळखूंक पावतली. भोवन आनी भयणीनो, आमचो कार्मेलीत सांत सेंट जॉन ऑफ द क्रॉस म्हणटा, कुर्साचो सांजो हांव, खंयसर मोग ना थंयसर मोग घाल. खंयसर मोग ना थंयसर मोग घाल. वेर देर इज नो लव पुट लव आनी यू विल गेट लव. खंयसर मोग ना थंयसर मोग घाल आनी तुका मोग मेळटलो. पळय हांगासर तेंच जालां. इस्रायल परजी थंय आतां देवा विशयंत मोग ना. ती देवाक सांडून उरल्या देवा फाटल्यान धांवल्या, कानानगरांच्या देवा फाटल्यान धांवल्या. आतां कितें करचें? तिका मारून बडोवन हाडूंक जाता गी, तिका जोर केल्यार जाता गी, गाळी येटल्यार जाता गी, जायना. त्या देखून देव कितें करता? मोग घालता. देव म्हणटा हांव तिका बुलयतलो, अरण्याक आपोवन व्हरतलो आनी तिका बरें उलयतलो, भांगारा शिंगारा म्हणटलो. ती म्हणटली तूं म्हजो पोती म्हणू, आनी तिका प्रामाणीकपणान विश्वासीपणान हांव चलयतलो. पळय देव मोग घालता आनी तो पात येता की आतां खंडीत म्हाका म्हजो मोग पाटी मेळटलो, इस्रायल पोरजां म्हजें आयकतली. दोन संगती मुखार भावन आनी भयणीनो आयच्या वाचपातावन आमी शिकोवंक जाय. एक, पळया देव आमचो कितलो मोग करता. तो 24/7 आमचो मोग करूंक तयार आसा. आनी कितले आपुरबायेन ताणें म्हळें हांव तुमचो कसो मोग करतलो. ह्या मोगाची वळख आमकां आसा गी मुखार भावन आनी भयणीनो. ह्या देवान आमचो इतलो मोग करतना आमी पाटी कसो मोग करते आसांव. देवा लागीं आमी विश्वासी आसांव गी, देवाचे रुली रेगरो आमी न्यायनितीन पाळतांव गी, देवान आमचे थंय काकुळत दाखयल्ली बरी आमी हेरांक काकुळत दाखयते आसांव गी. देवान आमचो मोग केला, हांव कशें पाटी मोग करते आसा. पयलें सवाल. दुसरें, खंयसर मोग ना थंयसर मोग घाल आनी तुका मोग मेळटलो. इस्रायल पोरजे थंय देवा विशीं मोग नातल्लो, पूण देवान मोग घालो. आज म्हज्या कुटुंबान मोग ना जाल्यार, म्हज्या लग्नांत मोग ना जाल्यार, म्हज्या शेजारा मोग ना जाल्यार, म्हज्या कामाच्या जाग्यार मोग ना जाल्यार, म्हज्या वाड्यांत म्हज्या फिरगजेन मोग ना जाल्यार, तें ना हें ना म्हणून हेरांक बोट जोकोवच्या बदलाक हांव मोग घालतां. हांव मोगान जियेतां, हांव समाधानेन जियेतां, हांव हेरांत आसचें बरेंपण पळयतां आनी खंडीत जावन म्हाका मोग मेळटा. म्हाका मोग मेळटा. राग गेल्यार मोग मेळना, मोग गेल्यार मात्र राग मेळटा. कितली आपुरबाय पळया म्हाका भोवन आनी भयणीनो आयच्या वाचपाची. आनी एक पटी वाचा, आनी एक पटी हो नियाळ आयका. देवाचो मोग कशें म्हणून समजता. हांवें तुमकां सांगलें, होसेया प्रवादी देवाचो मोग एका गोव बायला मदल्या मोगाक सरी करता. रोमॅन्स. पळय बायबलांत ती रोमॅन्स आसा. बायबल जावन आसा देवाचें लव लेटर. आनी हांगासर देवाचो मोग कशें म्हणून आमकां उगडापें केलां. कितली आपुरबाय. पूण ह्या मोगाक आमी प्रतिमोग कसो दिते आसा. प्रार्थुया. भोवन आनी भयणीनो, आज आमी पळोवचे प्रमाणे इंग्लीश बायबल डायरेर मार्शल लोपेज होन्नावर जल्माचो दिवस संभ्रमता. तशेंच वियोला नोरोन्ना कोप्पा आनी क्रिस्टीन आंद्रादे केम्माण्णो ही जल्माचो दिवस संभ्रमतात. तुमचे सोमेस्तांचे नांवी तांकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वाद आमी तांचेर मागया. सांगतच आमच्या दानी पसवतो, बेनेफॅक्टरां पसवतो आनी आमच्या मिसावान आदार दितल्या सोमेस्तांचो ह्या वेळा आमी उडास काडटा.
तुमची वैयक्तीक तेसावां मोतीक हाडा. जे कोणी आमकां तांची तेसावां धाडल्यांत तांचे पासून आमी मागता. एका भावान आमकां फोन करून सांगलें की ताच्या माम्मेक अवचित पडोवन ICUंत आसा, बऱ्या भलायके पासून. अशींच बरी भलायकी मागोवन, बरी सैरीक मागोवन, बरें काम मागोवन जायत्यांनी आमचे लागीं मागोवंक सांगलेलें आसा. ह्या सर्व तेसावांचो आमी उडास काडटा. मोगले जेजू, आयचो दीस तुवें आमकां फोव केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. एक नवो हप्तो तुवें आमकां फोव केलाय आनी ह्या नव्या हप्त्यांत तुजो मोग प्रत्येक जावन होसेया प्रवादी मुखांतर तुवें उगडापो केल्लो आमी नियाळटा. आज तुजो विश्वासी मोग, तुजी काकुळतो, तुजी दया कशी तूं आमकां दाखयताय म्हूण तुवें आमकां शिकयलाय. ह्या तुज्या वर्त्या मोगा खातीर आमी तुका दिनवसता. होचो मोग आमी तुका पाटी दिवंक, उतरांनी, करण्यांनी आनी चिंतनांनी तुजो मोग करूंक, आनी खंयसर मोग ना थंयसर मोग वंपूंक आनी मोग लुवंक आमकां तूं फावो कर. तूं जेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. हांव बाब स्टीवन पेरेरा कार्मेलीत याजक. तुमकां हो नियाळ बरो लागलो तर हेरांक धाडटना ताचे ऑटोगस्टी मॅसेजी धाडा. आनी हो नियाळ तुमकां सीदा आमचे तावन जोडूंक जाय जाल्यार, तशेंच इंग्लीश आनी कन्नडांतय जाय जाल्यार तुमी म्हाका WhatsApp करा तुमचें नांव आनी गांव बरोवन. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. फाल्यां परत मेळटा. मोग असो. देव बरें करूं.